Ezequiel 12 आवेसूर परदेसाचें नाटक सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें। ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, फितूर लोकां मदें तूं जियेताय। तांकां दोळे आसात पूण कांयच दिसना, कान आसात पूण केन्नाच आयकना, कित्याक तीं एक फितूर घोराणें। देखून मनशाच्या पुता, एका निर्वाशाचें सामोण घालून तुजी खाटली पोटली बांद आनी दिसा उजवाडात तांच्या दोळ्या मुखार परदेसान वचूंक भायर सर। तांचे नदरे मुखार तूं घरांतलो भायर सरतलोय आनी आनीक खंय वेतलोय। तेन्ना घडये तीं फितूर लोक जावनूय तांकां समजूंक मेळटलें। तुजें सामान एका निर्वाशाची खाटली पोटली कशी बांदतलोय। दिसा उजवाडा तांच्या दोळ्या मुखार आनी परदेशी लोक वेता तसो सांजे वेळार तांच्या दोळ्या मुखार वाटेक लागतलोय। तांच्या दोळ्या मुखार वण्टींत एक बुराक कर आनी तातूंतल्यान भायर सर। तांच्या दोळ्या मुखार तुजी खाटली पोटली खांदार मारतलोय आनी भायर सरून काळुकांत रिगतलोय। जमीन दिश्टी पडना तशी तुजें तोंड धांपतलोय, कित्याक हांवें तुका इस्रायेलाच्या घोराण्याक एक शोकून करून दवरला। म्हणटच म्हाका सांगलोलें तशें हांवें केलें। दिसा उजवाडा एक निर्वासिताची खाटली पोटली कशी हांवें म्हजें सामोण बांदलें आनी सांजेच्या वेळार म्हज्या हातांनी हांवें वण्टींतल्यान एक बुराक केलो। मागीर तांच्या दोळ्या मुखार खाटली पोटली खांदार मारून हांव भायर सरलों आनी काळुकांत रिगलों। दुसरे सकाळीं सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें। ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, कितें करताय तूं? अशें इस्रायेलाच्या घोराण्या त्या फितूर लोकांक तुजे लागीं विचारूंक ना? तांकां सांग, सर्वेस्पर देव अशें सांगता, हें बाकीत जेरुजाल्यांत अधिकार घेवन आसलोल्या कुंवरा विशीं आनी थंय रावतल्या इस्रायेलाच्या आख्या घोराण्या विशीं अशेंय सांग। हांव तुमकां एक खुणा जशें हांवें केलां तशें तांकां घडटलें। तांकां कैदी करून परदेसान व्हरतले। तांचो कुंवर आपली खाटली पोटली काळुकांत खांदार मारतलो आनी वण्टीच्या भायर सरून वेतलो। थंय भायर सरूंक दिवंक एक बुराक करतली। देस पळयना जावंक वो आपलें तोंड धांपतलो। हांव म्हजें जाळ ताचेर उडयतलों आनी ताका म्हज्या फासांत धरतलों। हांव ताका बाबिलोनियेंत व्हरतलों, काल्देकारांच्या देसांत, पूण तो देस तो पळोवचो ना आनी थंय तो मरतलो। आनी ताची सेवा सोमेस्तांक, ताचे फौजेक आनी सगल्या ताच्या लश्करांक सगल्या वाऱ्यांच्या दिशांनी हांव शिपडायतलों आनी तोरवार घेवन हांव तांच्या पाळांक लागतलों। हांव तांकां राष्ट्रां मदें जोडी मोडी शिपडायतलों आनी पोरक्या देसांतलीं दुस्पायटलो। तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तांकां कळोन येतलें, पूण तांचे मदल्या थोड्या जाणांक तोरवारीच्या दुकोळाच्या आनी झरी मोरीच्या घासांतलीं हांव निवारतलों। अशें ज्या लोकां मदें तीं पावतलीं त्या लोकांक तीं सगल्या आपल्या कांटाल्याच्या कर्तुबांची खबर सांगतलीं आनी अशें हे लोक हांव सर्वेस्पर म्हूण वळखून घेतले। सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें। ताणें म्हणलें,
मनशाच्या पुता तुझें जेवण घेतना तूं कडकडटलोय आनी तुझें उदक पियेतना भिरांतीन कांपतलोय आनी देशाच्या लोकांक अशें सांगतलोय. इस्रायलाच्या देशांत अजून जेरुसलेमांत रावतल्यांक सर्वेस्पर देव अशें सांगता. आपलें जेवण घेतना ती भिरांतीन कांपतली आनी भिवन भिवन आपलें उदक पियेतली, कित्याक थंय जियेतल्यांच्या जुलुमा पासत तांचो आख्खो देश बोडको करून सोडटले. जेन्ना लोकांन भरलेल्या शारांचें निसंटन जातलें आनी देशाची जातली देसवाट, तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तांकां कळोवन येतलें. लोकांच्यो म्हणण्यो. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता इस्रायलाच्या देशांत ही म्हणणी चलता न्हय. दीस बोलांटोत आसात म्हूण दर्शनां पाळोवन येयच नात. कितें म्हणूंक सोदतात तुमी? बरें तर तांकां अशें सांग, सर्वेस्पर देव अशें सांगता, ही म्हणणी हांव बंद करतां. ती आनीक केन्नाच इस्रायलांत आयकूंक येवची ना. परतेंच जाल्यार तांकां सांग, सगळीं दर्शनां पाळोवन येवचे दीस पावत आयले. इस्रायलाच्या घराण्यांत निरर्थी दर्शनां वो खोटीं बाकितां आनीक आसची नात. कित्याक हांव सर्वेस्पर उलयतलों आनी जें हांव सांगतां तें बेगींच घडोवन येतलें. कारण जें हांव सांगतां तें तांच्याच जिवितान फितूर घराण्या हांव पाळटलों, उलयता तो सर्वेस्पर देव. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता इस्रायलाचें घराणें आतां अशें म्हणटा, वो मनीस पळयता तें दर्शन भोव फुडल्या काळाची गजाल आनीक बऱ्याच वेळान जातलें ते विशीं तो बाकीत करता. बरें तर तांकां अशें सांग, सर्वेस्पर देव अशें सांगता, म्हजें सगळीं उतरां पाळोवन येवंक आनी काळाव आसचोच ना. हांवें सांगलां तें आतांच हांव घडून हाडटलों, उलयता तो सर्वेस्पर देव. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.